मिसाची सुरुवात एक हिम घेऊया G2 पेज 98. Jesuyo, tuyo, bawa burning sorokyo. Palka Jesuyo, tuyo, bawa burning sorokyo. Patokam che karukyo, sonsar soglo bodlukyo. Palka Jesuyo, tuyo, bawa burning sorokyo. Dew tu pausant molbantlo, utu fulun jomnitlo. Munshak sodoy patkantlo, munshak nivar mornantlo. Dew tu pausant molbantlo, utu fulun jomnitlo. Munshak sodoy patkantlo, munshak nivar mornantlo. Palka Jesuyo, tuyo, bawa burning sorokyo. Palka Jesuyo, tuyo, bawa burning sorokyo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समयाव जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. पयलीं भावानो, आयज जावन आसा खेरीत क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार आनी हो आयतार सेवा धर्माच्या वावराक भेटयलेलो. दर एका सेवा धर्मीक वरोस देवान आमकां मनशाचे सोडून पासत केल्ल्या अजंपाचो उगडास हाडटा आनी सेवा धर्मान परगोड जातलें देवाचें उतर आमचें जिवीत न्हवसरूंक सोडवणदाराच्या येण्याक परतीपणी तयार आसूंक उजवाड दिता. ताच्यो वाटो नीट करात. हो आयचो सेवा धर्माचो विशय मनान धरून सोम्याक घेवंक ताची वाट तयार करूंक आमकां कृपा फाव कर म्हूण ह्या मिसा बलिदानान मागुया. दोनूय देवान दर एकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. तेच परी आमची भयण क्लारा डिसोजा आपलो वाडदीस मनयता. आयज पवित्र सभेन फिरगोजेन बरो वावर कोत्ता पासत आमी दिनवासुया. देवान तेका कुड्यात्म्याची भलायकी दिवंक आनी ह्या बऱ्या वावऱ्या पासत जावं तेच्या पासत मागुया आनी तेच्याय कुटुंबा पासत मागुया. हे पवित्रतेन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां वडकून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो उडो अपराध. ह्या पासत भाग्य सुकवार मरे सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. सासणाच्या आनी काकडूसारा देवा, तुज्या पुताक आमी दावी मेळूंक वेता. संवसारीक करण्यो आमचेर वाटेर आडकोड जायन जावच्याक सुर्गीचे सानवायन आमचे मना उसवडाय. ही परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाच्या वांटेरी आमकां कर. आमच्या समयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजे पोजीक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव.
जेरुसलेमच्या काळजा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे साकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास तिणें भोगली. एक तालो आड्डोता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्या देवाक एक नीट राजमार्ग तयार करात. सगळीं फालकीं भरून येवून दी. दोर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी. सगळीं उंच कोडपां सोपाट जमीन जावन दी आनी सगळीं लांब लांब दोंगराचें मैदान जावन दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशाकुलाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक कुशलकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक कुशलकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नोगरांक सांग, हो पोले तुजो देव. पोले सर्वेस्पर आपले पोदवेन येता. आपल्या बोलान सगळें तो आपल्यांक ताब्यांत कोत्ता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताचें सगळीं चिनी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुल्ल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेक मारून वता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती कोत्तोल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वसताली. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकाळ. नीट चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवान पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, ही एक वोस तुमी कोदींच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भशेन. कांय जाणां तो कालाव कोत्ता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पर आपणे बासायलां तें पाळूंक कालाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. सगळ्यांनी आपली चाल बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मोळप गोणगोणान नाच जातलें.
सृश्टीचे दातू उज्यान कोडोन वेतोले. प्रितुमेचो आनी तातून आसलोल्या सोगटांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मोलोब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचे दातू लासून कोट्टले, तो देवाचो दीस वेगीं पावू म्हूण आशोवन रावात. आनी सोगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटोच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भोक्तीवीन जावंक जाय. आनी नव्या मोलबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयत हांव कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून पवित्रित्वेच्या भावा भयणीनो, ते म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक ताका तितले उमेदीन निश्कलंकपणान आनी गुन्यांवा विने जियोंक वावरात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak, sorves porak, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak, sorves porak, sorves porak soy. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात आनी आख्खे मनशाकूल देवाचें तारण पळयतलें. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak, sorves porak, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak, sorves porak, sorves porak soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सुमिया. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान सुरू जाता अशें इसियास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुतांक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो ओरड्यान आड्डोरतल्याचो ताळो सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकांचें बोगसणें मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटूंक आयलोलो जुवांव ओरड्यान दिश्टी पडलो. आख्खो जिद्याचे प्रांत आनी जेरुजलेचो सगलो लोक भायर सरून तायशी वेतालो आनी आपलीं पातकां सांगून जॉर्दान नदीन ताच्या हातांतल्यान ते स्नान घेतालो. जुवांव उटयेच्या लोवांचें आंगावलें न्हेसतालो आनी तोड आनी रानवटी मोव खावन जियेतालो. भाशण करतना ताणें म्हटलें, म्हजे फाटल्यान म्हजेवन भुलवंत एकलो येता. सरपट पडून ताच्या वाड्याची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेसू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. वखणी तुका क्रिस्ता. पुणे भावनो, आमच्या बिस्म साहेबान ह्या वर्सा गौड एक चीट काडलेली आनी तातूंत देवा दर्शनाच्या अनुभवाची उदाहरण दिलां. एकूच आमी एक उदाहरण घेवया आनी ती म्हणल्यार जावन आसा सामरिटान वस्तुरी बांयच्या कांठार आयली. जेसू आनी तेका एकामेका लागीं उलोवंक लागली, भेट जाली आनी उपरांत जेजून तिका सांगलें, तुका केन्नाच ताल लागची ना, हांव तुका जिवें उदक दितलो आनी तें सासणीक जिवें उदक. इतल्यान जेजून म्हटल्या उपरांत हे वस्तुरेचें जिवीत बदल्लें. जेजूच्या दोयाल मोगाचो अनुभव घेवन आपलें पातकी जिवीत सोडून दिता आनी जेजूचे
शीस जाता. आयच्या पयल्या वाचपान कांय बरी आयची वाचपां आनी तिनूय वाचपान मोगाचे बाबडे न्हू एकूच संदेश आमकां मेळटा, ताच्यो वाट नीट करात. इजियस प्रवादी हांवेसर 40 हातून आमकां ही उतरां मेवता, रस्त्याची खबर कोत्ता. कसलो रस्तो काय? ओरड्यान सरस्पराचो एक वाट तयार करात, वाटो नीट करात. राज मारोग न्हय संवसारी, पूण काळजाचो मारोग. जिद्याची काळजां ओरण्या परी जाल्ली, देवाची पयस गेल्ली, पातकांची येताली. आनी ह्या वेळार भयणी भावानो, कितें जालें जायत, ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. जें फालकें अंधरितें जिवीत आसलें तें सोडून ताणें नवें जिवीत आपणायलें आनी देवाची कृपा तांचे थंय आयली. आमचें घडयेक फालकें अंधरितें जिवीत जाल्लें आसा, पूण आमकां खेरीतपणी उगडास कोत्ता की जरी तर ह्या आदवेंताच्या काळार आसा आनी हो कृपेचो काळ, आमकांय देव संदी दिता, एक चान्स दिता की आमचें जिवीत बदलूंक आनी देवाशीन पोत्तून येवंक. आनी ह्या पासत फालकें अंधरितें जिवीत सोडून आमी हे कुमसाराचो संस्कार आमी घेवंक ओडता बरी सांग देवाशी पोत्तून येवंक ही संदी आमकां दिता. भाग्योत पावलो आमकां उगडास कोत्ता, आमचें जिवीत पवित्रपणान आनी प्रमाणीकपणान जियोंक उलो मागता. आनी आयचें शी वर्तमान मोगाचे बाबडे न्हू, सरस्पराचो मार्ग तयार करात, ताची वाटो नीट करात. Prepared a way for Jesus by calling to repentance and baptizing them a sign of repentance. देवान सनंदातार जुवांक विचून काडलो ह्या संवसारान. आनी एक फुलेर कसो मोगाचे बावडेन तो संवसारान आयलो सुडवंडराची वाट तयार करूंक. एक ओरण्यान आड्डोतलो ताडो तो जालो आनी अशें ताणें म्हटलें जिवीत बदलात. आनी ताचें उतर आयकून लोकांनी आपलें जिवीत बदल्लें. ताच्या हातांतल्यान पविस्नान घेतलें आनी तो म्हणटा, हांव पविस्नान उदकान दितां, पूण म्हज्या उपरांत तो येतलो, तो तुमकां पवित्रत्म्यान स्नान दितलो. अशें ताणें येवन लोकांचें जिवीत बदल्लें आनी सोडवंडराची वाट तयार केली. म्हज्या उपरांत येतलो तो भुलवंत, ताच्या वाद्याची वाणी सोडूंक म्हाका तांक ना, अशें तो म्हणटा. तर मोगाचे बाबडे न्हू, आदवेंताचो काळ, कृपेचो काळ, हीच कृपा आमी घेवंक आमी तयार जाता जेजूच्या जल्माची आमच्या गोट्यान येवंक. बरे भाशेन जावं संदान आमच्या जिवितान घेवंक आमी दुसऱ्याच्या जिवितान वेचे न्हय, ओ दुसऱ्यांक आमी बोटां दाखोवचें न्हय, पूण आमचें जिवीत पयलीं सुवातेर निटायर हाडूंक. जशें सनांता जुवान अशें आड्डलो आनी लोकांक तयार केलो, कित्याक तो एक नितीवंत आसलो आनी प्रमाणीकपणान चलतालो. तेच भाशेन आमी ह्या क्रिस्तांच्या काळान ही जेजूची देवाची अनुभव घेवंक दर्शनांतल्यान सामिरटेन वस्तुरे भाशेन आनी आमी हें सासनीक देवाचें उतर आयकून आमचें जिवीत बदलूंक ह्या मिसा भेटेन म्हाका आनी तुमकां बापाचें बळ मागुया. सगळीं बी रावया. सगळीं बरोबर म्हणून सत मानता देवा, सर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर वचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुमिया गर्भेत समावलो, अंकवार बरयतान जल्मलो, पंचपिला काल तांणी सुसले, ताका कुसार सोडलो, तो बेलान ताका पिलो, तो मेळ्ळ्या मदें येवलो, तिसरे दिसा मेळटलो, जीवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तांणी शिव्या आनी मेलांचे सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्रत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जीवन, सासू जिवीत. आयच्या देवाच्या उतराच्या सेवाधर्मान परगट जाल्लो संदेश आमच्या काळजांनी बाळगून आमच्या सोरीच्या बापाक आमची कालती मागणी उबारुया.
म्हजे परिचेक बुजोवन दियात तेका बुजोवन दियात. आमचे पवित्र सभेच्या फुडारी जेजू बऱ्या घोवण्याच्या पावलांनी चलून आपले परिचेक देवाच्या दोयाल मोगाची आनी बुजवणीचे दूत आनी गोवायचांक तांकां पवित्र आत्म्याची भरमण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. ओरड्यान सरस्पराक एक वाट तयार करात. ओरणांतल्यान देवाक एक नीट राज मारोग करून दवरात. आमच्या सरकारी वडील सर धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा न्हय, पूण नीत स्वताच्या मार्गात चलून शांती आनी एकचार बांदपाचो वाटो सोदूंक तांकां जानवायन भरमूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. म्हणटोच तुमच्या जिवीत पातकाबिणे आनी भक्तिमत जावंक जाय. आयज नव्या सेवाधर्मीक वरोस आमी सुरू करतना ह्या सैम वाडत्या जिविताचे जोरीतले आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचे जिवीत दिसान दीस पातकाबिणे आनी भक्तिमत जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. बापा ल्हानवीकपणान आनी विस्वासान तुजे सवे आमी उबारलेली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी सेवा धर्मान आमकां दिताय ते कृपेन आमचें जिवीत नीट आनी भाग्यूच जावचें कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. दाना तयारी वेळार हिम घेवया C16. Pormesvora Vordana Somestani Betoci Pormesvora Vordana Somestani Betoci Nupaco Zoso Pormo Dumdumi Zota Sorgar Pitspori amci dana Isvora tuje mukar Pormesvora Vordana Somestani Betonci Pormesvora Vordana Somestani Betonci. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता असलें सण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. दयाल बापा कालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावनय जाल्यारूय ही भेटोवणे वरवीं प्रसूत जावन आमच्या सर गुरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी शास्त्रांचे देवा सर कालीन सर ताय जु क्रिस्त आमच्या समे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयलेच फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजी पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी शास्त्रीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. येवद्दीर धरून आतां आमी आशिता तें तुवें बासालें धेणें
तो वैभान परतून येता तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवतांनी बरोबर आनी सर्गीचे सल दरबार सांगाती तुझे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत पोवीत, पोवीत पोवीत, पोवीत पोवीत. दलबराचो दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभान. सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नावे येता ताका सय. सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इतेडी पवित्र करून मागता. साव ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंक ससंगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नफें दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते फारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पावडताचो घोट परगोटुया, तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी ही सडोवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत येवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गाराबत एका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुरू मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखार मोड फुडें फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता कवार मारी देवाची माई सांगाती तेच सपोती बागिंचे भाग्यवत दोमदूत आनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तांबरोबर सासरे सुखात आमकां वाटती. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंडाराच्या आदल्या मनान धरून शिकयले मागणे म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणीन पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वाटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू कृष्ण बरवांशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोयन सोर आकातांतली भटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनांक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावाडते दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासन ससनांक. आमेन. सभ्य शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
मोये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडार वता सिंग येता ती सोडटे आनी कासाडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या तुमी हांव कुडीक भलायकी नकत. देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले शिक्षणा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडार वता मास प्रार्थया. प्रितीचे बापा आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय ते जेवणान आमी तशें जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूच्या जानवायन मोल करूंक आनी स्वर्गीच्या धड्यांक लोबदूंक आमकां शिकय त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरफी आमेन. थोड्यो कोडवण्यो आमी मनान घेवया. फाल्यां सकाळीं जाणा तुमी 7:30 वरांचेर मीस जातलें. फाल्यां सांजे 4:30 वाजता पिडेस्तांक आमी कोमया हाडटल्या साले आनी गांगूस. तुमच्या घरान पिडेस्त बाबड्यो आसात तांकां बरे भाशेन तयार करची म्हूण रावता सांजे फाल्यां 4:30 वरांचेर. सोमारा दीस आमी कुमसारां दवरल्या 4 वाजता इगोर्जेर जातली. गेल्या सोनवार आमी कुडीत केलां ऑल्टर सर्वस जी आपली नोकेत्रां करूंक लागचे आनी मिडियम सायज म्हणून सांगलां आनी एकूच कलर व्हायट ती न्हेटोवची आनी उपरांत हांगा इगोर्जेलांक हाडून दिवची. आमी तांकां एकल्याक आमचो जाता ते भाशेन आमी तांकां गिफ्ट दितल्या. तुमकां आमी प्रोग्राम धाडलेलो आसा PPC वांगड्या लागीं आनी तुमी तो प्रोग्राम घेवचो वो तुमच्या इंटरनेटाचेर तो आसतलो आनी PPC वांगडी तांकां दिले म्हणटच ती तुमकां पाठयतली आनी बरे भाशेन तुमी तयार करूंक जाय. गेल्या आयतारा सांगलेलें तुमकां आमी ही एडवेंट रेट आमी केल्यात ती तुमच्या एका घरान करची. कशी वातयो घातल्यात आनी नेटयल्यात ते भाशेन तुमच्या एका घरान करून जे मागणे आमी आतां ऑर्डर केलां तेंच तुमच्या कुटुंबांनी करूंक हे आमी रावता. आनी खेरीतपणी फाल्यां आमी जाणा आयजतान आमी दुसरो एडवेंट सुरू केला तर तुमच्या घरांत तुमी गोठो कुचचो सगळीं एका घरान एक गोठो तुमी कुचचो सगळ्या घरांची वांगडी आसा पळय ताणीन. आनी आमी कुडीत कुत्ता हे पावटी ह्या वर्सा सांगला ते भाशेन की रस्त्या लागीं जावं वॉर्ड वायज करून येका म्हणून. मागीर उपरांत आमी पिडेस्तांक कोमया हाडटल्या तो मंगळारा दीस सांजे 4:30 वाजता उमरा आनी सोडये ते मंगळारा दीस मनान दवरचे. आनी कलोडी तुमकां आमी सांगूंक सोदता की क्रिसमसाक मीस जातले रातचे 9 वरांचेर सांगलेलें आहा PPC वांगड्या लागीं आनी सकाळीं 8 वरांचेर. कोण सांजे 9 वरांचेर येतली आनी कोण सकाळीं 8:30 वरांचेर येतली 8 वरांचेर येतली तुमची नांवां तुमीन PPC वांगड्या लागीं दिवचें.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाचे गीत घेऊया G16. Tarkaye begin begin Morba veli utrushi Tarkaye begin begin Morba veli utrushi Kalka tuli kadun kamka Uswada tu hadun kamka आमची पातकां उतरून आलतोड सासणीक जिने दाखोवंक पोलतोड तारकाये बेगीन बेगीन मोडपा वेली उतरुशी तारकाये बेगीन बेगीन मोडपा वेली उतरुशी ख्रिस्त प्रसादाक हिम घेऊया D13. Gesù porja golia Gesù sławi polia Sorgidan tundioloi Sodomakailoi Pone autisheli Tukatsu kongeli Tucetai vormaka Pusurung sodnaka Pone autisheli Tukatsu kongeli Tucetai vormaka Pusurung sodnaka Gesù porea golia Gesù sławi polia Sorgidan tundioloi Sodomakailoi Pone autisheli Tukatsu kongeli Tucetai vormaka Pusurung sodnaka Pone autisheli Tukatsu kongeli Tucetai vormaka Pusurung sodnaka ओत्मी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरू केदीच म्हाका निर्मिनाका आमेन.